तुका MC लविटामिनेझस आमची वळख करून दिल्ल्याक. वेदीचेर सोपच्या होकार लवल्याक देड्यांक दोनी कुटुंबाच्यांक तशेंच हांगासर जमल्या सर्व ओवळ्यांक देव बरी सांज मागता. लग्ना बेसांत एक जावन काजारी जिविताचें मेट काडूंक आयतें जाल्लें सोबीत सुंदर जोडें एन्झेल आनी रिशल. वेदीचेर बुरपायण सोंपता तर हें जोडें हांगासर पावोवंक कारण जाल्लीं दोन कुटुंबां फेर्नांदा गेलें तशेंच मोंतेरो केलें. हांचे दोनी कुटुंबाची वळख करून दिवंक आमी पयलें खुशी व्हरता. पयलें व्हंकल रिशल हाच्या कुटुंबाची वळख करून दिवंक हांव म्हज्या व्हंकलेक अनिताक उलो दितां. लेडीज फर्स्ट. A very good evening to all of you. Dear Ansel and Rishel, wish you both a very happy married life. Manist Maurice Montero, तशेंच मानेस्तीन मेबल मोंतेरो, रिशेलाची मम्मी आनी डॅडी, विजय हांची वस्ती. मानेस्त माउरिस मोंतेरो वृत्तेन सिव्हिल इंजिनियर, दुबय तशेंच मस्कतान UK बेस्ड कंपनीन 23 वर्सां वावर करून प्रस्तुत फाटल्या 7 वर्सां जावन मंगळुरान कन्सल्टिंग इंजिनियर जावन वावर दिवन आसा. मानेस्तीन मेबल मोंतेरो आपल्या पतीक तशेंच तेगा जाणां भुरग्यांक सांबाळ घराचो हारभार चलोवन आसा. वय हांकां तेगा जाणां चेडवां भुरगीं. मलगडे जावन आसा आयची व्हंकल रिशेल ग्रेना मोंतेरो. जल्माल्लें उडपीन, शिकाप PUC म्हणसर शारजा UAE हांगासर हाचें शिकाप. तर सेंट जोसेफ्स इंजिनियरींग कॉलेज वामंजूर हांगासर इलेक्ट्रॉनिक्स अँड कम्युनिकेशन्स हातूंत सनद जोडल्या. प्रस्तुत डेल टेक्नॉलॉजीज बँगलोर हांगासर सॉफ्टवेअर इंजिनियर जावन वावर करून आसा. रिशेला विशयान सांगचें तर तें एक बारीस शार्प अँड इंटेलिजंट भुरगें. इजिली खंयचेंच गिव अप करिना. उलयता उणें काम दडतें. एक्शन स्पीक लावडर दॅन वर्ड्स. वय मो हें म्हाका कशें कळ्ळें म्हणटात गी तें सिक्रेट. दुसरें जावन आसा हेझिल डिना मोंतेरो, बॅचलर्स इन आर्किटेक्चर सनद जोडून प्रस्तुत कोडयाळान आर्किटेक्ट जावन वावर करता. तिसरें आनी निमाणें जावन आसा कॅरल सिएना मोंतेरो, BCom शिकप संपवून बेंगळुरान एक्सटर्नल ऑडिटर जावन वावर करता. ही जावन आसा रिशेलाच्या कुटुंबाची मोठव्यान वळख. ओमजूरच्या सुत्तुरांत तशेंच परांगीपेटेच्या पेंटेंत फेर्नांडीस म्हणल्या नांवान फामाद जाल्लो मानेस्त ऑल्विन अँथनी फेर्नांडीस दुबळ्या कुटुंबांत जल्मून कश्टांनी व्हड जावन फुडाराचे वाटेर समकतना आपल्या मोगात विविध उद्योग आपणावन 1992 इस्वेंत मानेस्तीन क्लॅरा फेर्नांडीसा लागीं लग्न जाता. आपल्या मोगाच्या व्हंकलेक गांवांत सोडून पाटीन दोहा घाटार वचोंक मोन नासतना दोगांय एक निर्धार घेतात आनी थोड्या वर्सां उपरांत परांगीपेटेंत स्थापन जाता फेर्नांडीस बेकरी अँड स्टोर्स. आनी आज हो संस्थो फामाद जावन मानेस्त ऑल्विन फेर्नांडीस एक यशस्वी उद्यमी जावन पावला. हाच्या ह्या पैनार मानेस्तीन क्लॅरा फेर्नांडीसीने भरपूर संगत दिला आनी वर्त्या रितीन आपणें दिल्ली भास पाळल्या मनशांत कांयच दुबाव ना हाका आमी कुटुंबादारांच साक्ष. मानेस्त ऑल्विन फेर्नांडीस कुटुंबांत एक मार्गदर्शक. वाड्यांत फिरगजेंत तशेंच इतर संघ संस्थांनी हर एका चटवटिकेनी सक्रीय पात्र घेवन आसच्या ह्या जोड्यांक
देवान तेगा जाणां भुरगीं फोव केल्यात. पयलें जावन आसा एडलीन क्लिटा फेर्नांडीस, ओमजूरच्या सुनील जॉस सिपिरेरा लागीं लग्न जावन आपल्या बाळा सॅम सांगता दुबयंत वस्ती करना आसात. एडलीन बिझनेस डेव्हलपमेंट एक्झिक्युटीव तर सुनील सिनियर नेटवर्क इंजिनियर जावन दुबयांत वावर करना आसा. आनी दुसरो जावन आसा आमचो आयचो वरेत न्हवरो एन्झिल कॅश्मीर फेर्नांडीस. सह्याद्री कॉलेजींत कंप्युटर सायन्स आनी इंजिनियरींग सणा जोडून 2018 इसवेंत ही इसवी उडास दवरात गे. 2008 इसवेंत बेंगलोरू एम्फोसीस कंपनींत सॉफ्टवेअर इंजिनियर जावन काम सुरू करता. केदळा 2018 इसवेंत. उपरांत एअरबस डिफेन्स आनी स्पेस कंपनींत 2 वर्सां काम मुंदरसिता आनी प्रस्तुत जर्मनींत सेम कंपनींत सिनियर सॉफ्टवेअर डेव्हलपर जावन वावर दिवन आसा. एन्झिल तुमकां कसो दिसता पळोवंक? मस्त पाप न्ही गे? वय, तो बारीक पाप. कित्याक म्हळ्यार तो येदो व्हडलो जाला पूण आज म्हूण आसत ताणें व्हडल्यान उलयल्लें हांवें आयकूंक ना. आनी दोगांयनी 2018 इसवेंत सांगाता काम सुरू केलां आनी सांगाता मोगी सुरू केला. अळे हांवें एन्झिला विचारलें तूं आनी रिशल केदळा मेळ्ळ्यात आनी कशें मेळ्ळ्यात? ताणें म्हाका 3 पेज बरोवन धाडलां. हांव मस्त पाप म्हूण चिंततालो पूण आज म्हजें परसेप्शन चेंज जालें. एनिवेज तांतले थोडे संगती हांव तूं सांगता. रिशल आयक, एन्झिल तुजे विशयान कालें म्हणटा म्हूण. In June 2018, when we newly started our career, we were in the same batch, hence we used to see each other every day. There were many girls, but she was special. It was love at first sight kind of experience for me. How romantic. सांगूंक आणखी मस्त आसा. हांव तुका एकल्याकच सांगता कित्याक म्हळ्यार बाकीच्यांक नाका म्हूण चिंता हांव. निमाणें आनी अखेरचें एस्टलीन क्रिस फेर्नांडीस. एस्टलीन सायंट एलोसियस कॉलेजींत मास्टर ऑफ कंप्युटर एप्लिकेशन्स सणास जोडून नेविगो सोल्युशन्स फळणीर हांगासर सॉफ्टवेअर इंजिनियर जावन वाव करना आसा. ह्या दोनी कुटुंबांनी इंजिनियर मस्त आसात न्हय गे? हांवें एस्टली कडेन विचारलें कितें बारी खुशी आसाय आसताय वकाल तुका एक वणी आयिल्ली म्हूण गे. ते म्हणटा लायन क्लियर जाली गे. एन्झिल आनी रिशलाचें काजार आनी रोस इतल्या गद्दळान जायचे जाल्यार एस्टली असो बरो मोठो हात आसा. ओपतात गे सगळीं? एस्टलीन एक हायली टॅलेंटेड आनी ऑल रावंड परफॉर्मर ते. सर्वेस्पर ह्या दोनी कुटुंबाचेर ताची दराळ आशिर्वादां वचूं दी म्हणून आमी मागता. एन्झिल, म्हाका म्हज्या न्हवऱ्यान सरप्रायज दिल्यार मस्त लायक. कसलें सरप्रायज म्हणटाय गी? बर्थडेक सरप्रायज पार्टी आनी गिफ्ट. अप्रूप मूवी गी, शॉपिंग गी, हा पोवन वेल्यार बारीच खुशी. मस्त राग येताना म्हाका इल्लें समाधान केल्यार बरें लागता. मागीर अप्रूप कुजनात हेल्प केल्यार आनीकी खुशी जाता. कामांत घरा येताना जेवण उण करून दवरल्यार आनी अप्रूप भायर तावन हाडयल्यार मस्त खुशी जाता. रिशल, म्हाका म्हज्या व्हंकलेन घरांत कामांत घरा येताना व्हडलो एक चाय करून दिल्यार भारी बरें भोगता. सगळी तकान धांवता. आनी आमचें झगडें म्हणी जाल्यार सदांय न्ही अप्रूप म्हणी सॉरी म्हळ्यार इल्लेशें समाधान भोगता. मागीर म्हज्या मोगाचें तवशाचें मांडास आनी मुगा दाळीचें वर्ण केल्यार त्या दीस फेस्तत.
Okay, that was the funny part. Now on a serious note, Angel and Rachel, आज पाद्राबाण शर्मा वेळार काजारी जिविताचे हर एक संगती सविस्तार तुमकां सांगल्यात, तुम्ही बऱ्यो करून आयकल्यात म्हूण चिंता. गुगलांत हर एक सवालाक जाबी मेळच्या आयच्या ह्या काळार काजारी जिविताची 26 वर्सां सारिल्लीं आमी तुमकां थोडे प्रॅक्टिकल विशय शेअर करूंक खुशी व्हरता. मॅरीड लाईफ इज ब्युटिफूल इफ तुम्ही आज दिल्ली ती भास आखेर म्हणसर उड्डासार दवरा. आजकाल सर्वांक बरें शिकप आसा, बरी नॉलेज आसा, बरें कामय आसा, जाय पुरती जोडी आसा, पूण कित्याक गी फॅमिली प्रेयर जावं दी, पेशन्स जावं दी, इल्लें अंडरस्टँडींग जावं दी, ट्रस्ट लव इल्लें उणें शें भोगता आमकां. दया करून आजचे विशयान गमण करा आनी तुमचें सेल्फ इव्हॅल्युएशन करा. खंडीत जावन तुमचें काजारी जिवीत कुशाल बरीत जातलें. सुरवेर च्युइंग गाम मस्त गोड, मस्त परमणी, इल्लें इल्लें साबण जाताना मागीर कोजांटी मात उरता, तेन्ना आमी साबण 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 आसचें. ताका इल्ली गोडसाण आमी ॲड केल्यार ती बरी जाता न्हय गे. काजारी जिवीत तशेंच तुमी समजलें म्हूण चिंता. आतांच्या काळार काजारी जिवीत म्हळ्यार पावशिल्ल्या दिसांत आमी स्कुटीर ट्रॅव्हल केल्ले बरी, खंय गेल्ले निसारता आनी आमी सकला पडटा, भोंवतणी लोक मस्त आसता, पूण लागीं कोण येनात. आजकाल ते काले म्हणटात व्हिडिओ करचे आनी रील करचे आनी ताचेर गमत करचें, वॉट्सॅपार घालचें, ताचेरच बिजी आसतात. तुमी गेट अप स्लोली, सपोर्ट ईच अदर अँड मूव ऑन. Don't wait for anyone. Last but not the least, Angel and Rachel, हर एका क्षेत्रांत there is a role model. पूण काजारी जिवितांत तुमचे रोल मॉडेल कोण जाय? आमी सांगचें जाल्यार खंडीत जावन आमची आवय बापाय. आज पाद्र्यापणी तुमकां सांगता, तुमी तांकां तुमच्या दोळ्या मुखार हाडा. तुमी हांगासर पावोवंक तांणी तुमकां वागयल्ली रीत, एट टायम्स तांणी काडले कश्ट, तांणी तुमकां दिल्लो तो मोग, तांणी केल्लो त्याग, सॅक्रिफीस, यू नेम इट, जस्ट आयडलायज देम. खंडीत जावन तुमचें काजारी जिवीत यशस्वी जातलें. तुमच्या दोनी कुटुंबाच्या नांवी, हांगा जमल्ल्या सर्व ओवळ्यांचे नांवी, गर्दनाच्या गोट्यांत जल्माल्लो आमचो सडवंदार जेजू तुमकां दराळ आशिर्वादांनी भरूं दी, तुमकां राखूं दी, सांबाळूं दी आनी तुमचें काजारी जिवीत नंदन करूं दी म्हणून आमचें मागणें. देव बरें करूं.